दिसपटी उतरां करपाक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार। ऑगस्टाची 8 तारीख 2024। आनीक ओदीक मार्कू अवेसवड 10:40-8। सोबार जाणांनी ताका बोबाट केली आनीक ओगो राव म्हूण सांगलें, पूण तो ओदीक व्हडल्यान बोब मारीत रावलो। बार्तिमेव पळय जे आडक्यो आसल्यो पळय तातूंत तो सोकला पडोंक ना, पूण आनी तो निराशीत जावंक ना आनी ताणें आपल्याचो भावार्थ सोडूंक ना, पूण ताणें निश्चय घेतलोलो हांव म्हजी पळय इश्ट आसा पळय ती जेजू क्रिस्ता कडल्यान घेतलोच, तो लागीं येता पळय तेजे लागीं हांव येतलोच म्हणून। हो भावार्थ म्हणटा पळय ती एक व्हडती जी ताकूर जावन आसा पळय ती ताका मुखार व्हरता आनी ह्या भावार्थानूच ताका ती मिलाक दिली। भावार्थ नासतना देवाक मानवलोलो तूं जावचो नाय। जेजू क्रिस्तान पासून पळय त्या तो सेंच्युरियन जो आसलो पळय ताका ताणें अशें म्हटलें, मातेव अवेसवड 8 आनी 10 ताच्या भावार्था विशीं ताणें ताका जेजून अशें म्हटलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, हांवें इतलो व्हडतो भावार्थ इस्रायलांत पळोवंक ना। तुवें पळय जेजूची उतरां जी आसा पळय ती भावार्थान उच्चारूंक जाय आनी ताच्यो भासावण्यो तुवें उच्चारूंक जाय। मार्कूचें शुभ वर्तमान अवेसवड 11:22 आनी 23 जेजून अशें म्हटलें। जेजून जाप दिली, देवाचेर भावार्थ दवरा। हें हांव तुमकां खरेंच सांगता, कोण आपल्या काळजांत दुबाव दवरिनासतना आपूण म्हणटा तें जातोलें म्हूण भावार्थ दवरून ह्या दोंगराक म्हणटीत, हांगासरलो उठ आनीक दर्यांत वच, हें ताचें सोंशी घडटलें। मार्कू 11:24 कितें म्हणटा, देखून हांव तुमकां सांगता, तुमी प्रार्थून मागशात तितलेंय तुमकां मेळना म्हूण भावार्थ दवरात आनी तें तुमचेंच जातोलें। वय, भावार्थ आडको मोडटा आनी तुमच्या जिवितांत मिलाग्र्यांक वाट कोत्ता। जी भावार्थी आसा पळय ती मागण्यांत केन्नाच फाटीं सरनात, जरी तर तांच्या मागण्यांचो जबाबूय येना जाल्यार ती मागणें करीत रावता, भावार्थ जेजूचेर दवरता, कित्याक जो ताका जी ताका सोदतात पळय तो तांकां मेळटा। होच भावार्थ धरून पळय एक विधवा एका ओन भावार्थी अप्रमाणीक झुजा मुखार वेता आनीक ताच्या मुखार ती काकलूत मागता आनीक तिका ती काकलूत मेळटा आनी ताका न्याय मेळटा। आमचो स्वामी तसलो जो न्याय करिना पळय तसलो न्हय, तो काकूटसार आनी मोगाळ आनीक तो तुजी मागणी जी तूं थांबनासतना कोत्ताय पळय तो आयकोता आनी जबाब दिता। बार्तिमेव भाशेन एक कानाची वस्तुरी पासून जेजू क्रिस्ता लागीं ती मागणी ती ताजे लागीं येयली आनीक जेजू आनीक थिंगासर ती पळयता जेजू पासून तिचे जिवितान एक मिलाप कोता तिचे चेडवाच्या जिवितान चड करून। आनीक ह्या भाशेन हांव जाणा तो तुज्या जिवितानूय एक मिलाप करचो आसा, पूण एकूच न्हय जायत्यो तो मिलाग्री कोत्तलो। आनीक आमी एका इश्टा विशीं आयकोता पळय जो मदयान ताका उठयल्लो आसता उंडो तेजो इश्ट मागोंक येयला म्हणून, पयलो तो ताका ना म्हणटा, पूण ताजो इश्ट पळय पोगोर मागतालो थांबोनासतना जाल्यार तो उठ्ठा आनी ताका पळय जो मागता पळय तो ताका दिता। देवाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पोर जें तूं मागताय भावार्थान आनी थांबोनासतना तो तुका दितलो। नियाळ कोर हिब्रूचें पुस्तक अवेसवड 10:30-6। तर आतां तुमचें काळजीदारपण सोडून दिवं नाकात, कित्याक ताका व्हडलें इनाम आसा। आमेन। सकाळचें वाचप स्तोत्र 70:4, 70:5 आनी 70:6। सांजचें वाचप रोमकारांकडली चीट अवेसवड 9:16-30 आनी 3। सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं।